झाडां बिडां सगळीं कापून जर ऑक्सिजन दिवपाची आमकां जावं आमकां सावळी दिवपाची जावं आमकां हेल्थाक कितें बरें आसतलें जर ह्या सरकारान सगळीं झाडां कापून उदरगत जर केल्या जाल्यार आनी गरमी आनी जावची ना ती कित्या वरसूं म्हादय तेवटेन गेल्या मरे आनी थोडे दिसांनी पावस जर म्हयनोभर येवंक ना न्हू उदकाक आमी कशें वणवण फिरता तें पळय ही उदरगत ही सरकाराची उदरगत आमी सरकारान उदरगत केला रोड केला हायवे बांदला हें केलां म्हणून आमी खुशाल जाल्या आनी ह्या सरकाराक उदरगत करपाक दिता रस्त्या वयलीं झाडां कचाकच मारून येता तुजी एखादी फानी शेजाऱ्याच्या घरा कडेन जर अशी पडल्या जाल्यार तो शेजारी जर कंप्लेन दिता जाय तो डेप्युटी कलेक्टर तो मामलेदार ती फानी मोडपाक दिना पण हे सरकाराक न्हू रस्तो सगळो साफ करपाक ते डेप्युटी कलेक्टरूय विचारना ते मामलेदारूय विचारना कित्याक तर उदरगत न्हू आनी सरकाराचे बांदे न्हू ते अशें धापून रावता